A trench near the hospital area in Saudi Kankona has turned into an eyesore, with scrapped government vehicles dumped along a drainage line, raising concern among residents. The road, frequently used by foreign tourists, reflects poor civic upkeep, prompting locals to demand immediate clearance and proper maintenance to restore the area's image. पळोवपाक एक विचित्र तरेचें एक हें लक्ष हें पळयलें पळय. आतां हें गटर हांवें ओपन दवरला, बरोबर लादी घातला आनी हाजेर लादी घालनासतना ह्यो तेणें सायडी काडून दवरल्या, गटर कवर केल्लो आसा. म्हाका दिसता आतां आमचे विदेशी पर्यटक बी येता ते तर हें पळयलें न्ही, ही सिस्टम ते थंय येवन करतले, कित्याक हो सिस्टम खंयच ना, आमचे कडेन ना, हांगाच आसा. जाल्यार हांव म्हणटा ह्यो स्क्रॅपाच्यो गाडयो एकदां आमी यूज केल्लो तरी सुद्दां ह्यो काडून हांगा दवरल्या, त्यो काण तुमी दुसरे कडेन व्हरच्यो किंवा स्क्रॅप करून दिवच्यो, अशें करून पाड करून दवरपाच्यो त्यो. आतां आमचे आमदार मंत्री खुबशे विदेशाक वतात, म्हळ्यार थंय स्टडी करपाक, स्टडी टूर. आतां हे विदेशाक वचून हें शिकता काय हांगा? पळय ते कसले टुरा वता तें आमकां खबर ना, नांव दिता कितें स्टडी टूर म्हणटा तेका. पूण समज खरेपणी तर तुमी स्टडी केल्ली न्ही जाल्यार ही परिस्थिती आयज हांगा उपस्थित जायनाशिल्ली. तूं कितें सांगूंक सोदता सरकाराक? सरकाराक म्हळ्यार कितें, एक तर तुमी पळय अशें करून हें करनाका. आतां एक गटर बांदलो, हो गटराचेर कवर करून सारकेंच हें करा आनी ह्यो काडून खंय तरी वेवस्थीत जाग्यार उडया, ताकी पळय ह्यो स्क्रॅप केलो आनी सरकाराक कितें तरी आमदानी कितें तरी हें येता, रेवन्यू येतलो. ह्यो विकल्यार हांगा पाड करून कितें मेळटा? कांयच मेळना. उद्धव अजब तुझे सरकार म्हणून एक रिकॉर्ड आसा आनी हे परफेक्ट आमच्या काणकोणाक बसतात. एक वाटेर हांगा गटर योजना चालू आसा आनीक दुसरी वाटच्यान ह्यो गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो स्क्रॅप जाल्यार जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं, पूण ह्यो हांगाच पडून आसात. अशी तुका खंयच्याच आमदारागेर, मंत्र्यागेर किंवा खंयच्याच पॉलिटिशनागेर स्क्रॅप केल्ल्यो गाडयो भायर उडोवल्यो मेळनात. ते योग्य टायमार कोणाक तरी विकतात नाल्यार स्क्रॅपा दिवन ते वेवस्थीत तांचे पयशे करतात. पूण गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो आसात, कोणाक सूख ना दूख ना, वॉलिना सुतप ना, अशी परिस्थिती जाल्ल्या कारणान आयज गव्हर्मेंट खंय तरी लॉसान वता आनी पब्लिकेचे पयशे जे आसात ते वाट लायतात असो लोक आरोप करतात. विदेशाक स्टडी करपाक, स्टडी टूर म्हण करपा खातीर खुबशे आमदार मंत्री फॉरेनाक वतात आनी थंय कितें शिकून येता आमकां कळना. हांगा येवन आपली करपाचें ते करतात अशें आतां लोक उलयतात. खरें म्हणटा जाल्यार तुमी विदेशाक जर वचत जाल्यार विदेशाक सगळे वेवस्थीत उरतात. तांचे गटर, ज्या जाग्यार उदक वचपाचें उदक वता, ज्या जाग्यार पायपलायन वचपाची पायपलायन वता, सगळें वेवस्थीत उरता. पूण हे आमचे गोंयान ना इदरकार ना उदरकार अशी जाल्ली परिस्थिती जाल्ली आसा. विदेशार वचून लाखांनी रुपया बील करतात पूण गोंय आमचें सुदारना, उलट वयल्यान आनीक वाट लागता. टायम आसतना त्यो जर गाडयो स्क्रॅपाक दिल्ल्यो जाल्यार कमीत कमी 50 ते 60 हजार मेळट आशिल्ले आनी ह्या गव्हर्मेंटाक तिजोरीन गेल्यार 10 वर्सां जर बँकेन धरिल्ले जाल्यार डबल जाता आशिल्ले. पूण हे 10 वर्सां पयलीं काम करपा आशिल्लें, 10 वर्सां पयलीं केलें ना, 10 वर्सां नंतर तरी करात. पूण तेंय केलें ना. ह्यो JCP लावन गाडयो सगळ्यो चेपयल्यात आनी सायडीक दवरिल्ल्यान लोकांनी अजाप व्यक्त केला आनी लोकांक ती आतां रिकॉर्ड याद जाता की उद्धव अजब तुझे सरकार, अशी परिस्थिती जाल्ल्यान लोकांनी तोंडार बोट दवरला. इन गोवा खातीर प्रभू गांवकार, काणकोण.